सेवकता गीच्या तुझे नाम सांग तुझे रासम है तुझे सदा सदा तुझे सदा
सर्वज्ञा सर्वनिष्ठा सर्वता आमेन. आमची वार्ता आमकां बक्षी यमगंडाच्या उजांतले आमकां निवार समे सर्वज्ञा सरकार तुझी काकुळतीची अधिकस आसल्या सरकार तुझी खुशी तुझी खुशी आम तुझ्या हातांत लोडू मागली जाय कितें तुका करू म्हाका तुझ्या हातांत ओ बंदेगान तुझी खुशी सांग तुझी खुशी तुझ्याने काळीस मारली निघते करून हे मागणी रडू माता काढते कोणी तुझी खुशी सांग तुझी खुशी राजवटो सरय आत्म्या वेळी स्फेरितान भरून जामच्या खावे तुझी सगळ्या लोकांमध्ये तुझी खुशी सांग तुझी खुशी आपल्याला तुझी सशी अज्ञानाच्या भूतात्मक तुझ्या जाना असाईला जागा मुंडा सजाया मुडासो संतोषासो प्रोग्राम नामिराजगवान नामरण नादायकान लागसस्नातै जिये तेया आम्ही सस्नात आम्ही सस्नात आमचे सदस्ताबार Cristo sata sabar Yedoloye bismice vaso Jesută intermentolo Am săfrit păstratolo Săsnatul său bando am so Dieteam Ami săsnată-i dieteam Ami săsnată-i dieteam Am păsai prin am cimani Atuntia s-a sădat Sus
कावडे ट्रान्समेंट सगळे सगळे बनवून करून मुलाच्या अवकाशी आमच्या असणार वाणी देव यदुच्या घटी कष्टांच्या पशामरेखा यदुच्या घटी कष्टांच्या पशामरेखा यदुच्या कष्टांच्या पशामरेखा यदुच्या घटी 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 कष्टांच्या पशामरेखा Green Christian Java Shamari
तीन कृष्णाच्या पाशामध्ये खाते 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 ये भगवंता देवा ये भगवंता भगवंता ये भगवंता बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे कष्ट तेजा येया वसंभक्तेला नोयेया विकलो विषेवं तुमकां कष्ट तेजा नोयेया वसंभक्तेला नोयेया विकलो विषेवं तुमकां सर्वेस्पर तुमचे सवय असो प्रार्थोया सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्वपदरण ससनाच्या देवा आम्ही तुका सरपडून प्रार्थिता त्या साकरा अल्पणाचो तत्व या संसारात जशी येऊन तुम्ही फरमायले ताका उसवाडा सण शांती समाधान सुद्धा गोपो कर मोर राजदारान तो सुरक्षित उतरण बसो आणि भक्तांच्या निवासात आणि अब्रामात त्याच्या सत्तर बसायला भाग्य प्रकाशांत तो असो ताच्यात म्या कसलेच नष्ट जायना जावं बघा करतो तो पुन्हा जिवंतपण असे नाम दिवस दीस देताना ताका तुझ्या भक्तां बराबर पुन्हा जिवंत कर ताच्या अपराध आणि पत्का बघोस आणि तो तुझे सवय अमर जिवीत आणि सस्तांचे रास सोडून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमचो भाव अल्बर्टच्या मोठा जो तुझे कुटुंबापासून प्रत्येक समय प्रार्थोया तुझ्या बापा आणि सर्व जुन्याच्या देवा तू सस्ते मोगान आमचे जतन करताय आणि मरणा सकाळ जिविताच्या वसवडात बदलताय दुकान सुस्तर तेरा तुझ्या साखरांचे तुझ्या याळ दीस काल म्हणून आम्ही कलतेपणे प्रार्थिता सर्वेस पराजातून स्वास्वण गोड आणि या दुकाच्या काळोखान वेळा पातावून मुकामळाच्या वसवडाकडे शांती करून उभार तुझ्या पुतान आमच्या सोम्यान आपण मरण आमच्या मरणाचो नाश केलो आणि पुन्हा जिवन जाऊन ताचे नवीन जिवीत आमकां दिलें आमी ताचे सशिदा वशेंकर आणि या अविनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांत दुकां पुसून वयतले थंय आमच्या भाऊ बहिणी कडेन आमकां एकवटाय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सस्ता सोविशे सर्वेस्पराता कालावय आनी निरंतर प्रकाश ताचे पांकय सस्ता सोविशे सर्वेस्पराता कालावय आनी निरंतर प्रकाश ताचे पांकय Tu
जशी देवा तुझे जशी देवा तुझे जशी पयना तरी असता सूर्य तरी देवता मोचेर काळखे स्वप्नांतच म्हाका तुझे जशी देवा तुझे जशी देवा तुझे जशी तुझे जशी देवा तुझे जशी कुसानपणी म्हाका ओळखू गायान मुझे तुका तुझे जशी देवा तुझे जशी देवा तुझे जशी पयना तरी असता तरी देवता मोचेर काळखे स्वप्नांतच म्हाका तुझे जशी देवा तुझे जशी देवा तुझे जशी सरशी देवा
गीता गाऊन प्रणाम पिता बळी भेटून तुका वंदिता दिनपणी आज तुका हसिता दया माया तुझी नियता पातीची मी बोगस म्हण मागता आधार कुर्बा बेसावा शेता सोम्या मंदिरात तुझ्या अर्गादीन स्वरूपकारात तुझ्या गीता गाऊन प्रणाम अर्पिता बळी भेटून तुका वंदिता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जिजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्मसेक बोर तुमचे सवे असो. तुमचे सोबे असो. मोगाच्यानं येवकरिस्ताच्या मेजाबावरी एक कुटुंब जावन आमी सांगत जमल्या. आज पवित्र सभा जेजूच्या स्वर्गारोहणाची दबाजीक परब संभ्रमता. आयची देवस्तुती आमकां जेजूचे स्वर्गारोहण पवित्र आत्म्याच्या येण्याक कारण म्हणलें उगडापे करता. जेजूचे स्वर्गारोहण बापाच्या योजना प्रमाणे जेजूच्या मिसावांचे संपूर्ण सत उगडापे करता आनी आमच्या जिवितांत भरवशेचे किर्ण फांकयता. एक दीस ताचे सवे सर्गाराजांत वांटेली जमच्याक ह्या मिसाच्या बलिदानांत कुरपा मागया आनी सर्गेची प्रजा जावंक प्रयत्न करया. क्रिस्तताई मोगाळ बाबा भयणीनो फुरगतदारांनो कुटुंबाच्या लोकांनो जेजूचे स्वर्गारोहण आमी आचरण करतना सांगत आस म्हज्या कुटुंबांत एक दुखाचो दीस तशेंच आमी उडास करता. जेजून म्हणलें हांव जावन आसा जिवंतपण आनी जिवीत. आमकां हर एकल्याक हें आपोवणें आसा. आमकां जेजू पुनर्जीवन जावन आमकां हर एकल्याक हें पुनर्जीवंतपण आसा म्हूण सांगिल्लो तोच क्रिस्त आमकां भरोशान भरता. आमकां एका कुशीन दूख आसल्यार आनी एका कुशीन जेजू आमकां बुजयता. कित्याक तो पुनर्जीवन जाला देखून आमकांय हें पुनर्जीवनपण आसा. ह्या वेळार आमी उडास करया आमचो भावार्थ खंय आसा. भावार्थ आमकां कशें बुजयता हें सगळें आमी उडास करतना हर एक मस्तपडी आमी आमच्या भावार्थांत आमी सुकता. पूण देव दयाळ आनी भोगसाणी असो. त्या बसोद आमच्या भावार्थांत आमी सुकल्या जाल्यार आमच्या सर पातकांची आमी भोगसाणी मागया. हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुणानुसार सांगता मनान चितो गुणानुसार वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसून बेगिना आमकां बरी सगळ्या जगतांत अनुभवता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हणजे कशी आमच्या सगळ्या प्रजावां लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्वेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवा
आमच्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तुता. सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढताय आमची ताकूत कर. तू बापाच्या उजव्या बसाय आमचे मागणे मानून घे. की त्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थूया देवा आमच्या महिमेवंत बापा, तुझो पूत जेजू आयच्या दिसा सर्गार चडून गेलो. ताच्या सर्ग प्रवेशांत आमचे मनशा सै बस ताणें उबारून वेले. ताची महिमा आमचे महिमेचो बरवसो. कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे. ह्या वर्त्या गुटा बसोन संतोश बरीत काळजान आमी तुका दिन वस्ताव. ह्या संतोशांत आनी बरोशांत आमकां सदां जियेशी कर म्हूण आमी मागताव. आमच्या समयांत तुजे पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. आमेन. धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागान हे थियोफिला जेजून आपलें काम सुरू केलें तवळ ताका सर्गार उबाण वेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्रत्म्या मरिफात आपणे विंचून काडलेल्या धर्मदुतांक ताणें शिकयल्ल्या सर संगती विशयांत हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवन जाला म्हूण सबा रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशयान तांचे लागीं उलयलो. एक फावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सन वचनाये बगार बापान बसायिल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावाजे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसावण्या विशयान म्हज्या तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुवावन उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीकी थोड्याच दिसांनी पवित्रत्म्याचें स्नान घेतल्यात. अशें दंडदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या, ह्याच काळार वे तूं इस्रायेलाच्या राज पुनर्स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही, पूण तुमचेर पवित्रत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथांतावन पंथ पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबाण व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो. अशें सडत वेताना आनी ते आनीक मळबाकस दिश्ट लावन आसतना दोवे वस्तूर न्हेसलेले 2 जण एकाच तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले,
गालिलेयाच्या मनशानो, तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखलून वेला तो जेजू. जसो तुम्ही ताका सर्गार चडोवन वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. देवाचें उतर हें. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सटा, तुतुरेच्या नादा सर्वेस्पर सडत बेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सरता, तुतुरेच्या नादा सर्वेस पसरत वेता. सोमेश्वर जानो ताळयो पेटा, बोबाट मारून देवा जैता गीत गाया. अत्युन्नत देवाची बिरा आमकां आसूंक जाय, कित्याक आपले पृथ्वीचो अदीक परतो राजातो. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सरता, तुतुरेच्या नादा सर्वेस पसरत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सरता, तुतुरेच्या नादा सर्वेस सडत बेता. आमच्या देवाक वंदिया ताका वाखणा, आमच्या राया खर्चिया ताका वाखणा. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सरता, तुतुरेच्या नादा सर्वेस पसरत वेता. अके प्रीतमेसो राजा तो, सगळे तुमचे निपुणाये ताची गीत गाया. जनांगाचेर स्वर अधिकार ताणे घेतला, आपल्या पवित्र सिंहासनात ताणे बसका घेतल्या. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सरता, तुतुरेच्या नादा सर्वेस पसरत वेता. सांत पावलान एफेस घरांक बरयल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तसो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर जन्मयान भरता तो आनी आपले दर्शन दया करता तो पवित्र आत्मो तुमकां दिव म्हूण आमी मागता. तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगाडल्यात आसता देवान तुमकां कसल्या भरवशाक आपयल्यात म्हूण तुमी समजचे. आपले परजेक म्हूण तयार केल्ल्या केद्यावर त्या ग्रेस्तकायाच्या दायजान तुमकां वांटेली केल्यात म्हूण तुमकां कळजे. आपणाचेर भवार दवरलेल्या
थंय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेष्ठ म्हूण तुमी जाणा जायचे. हेच म्हजें मागणें. हेच पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो आनी सर्ग रजांत आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो. समेस्त प्रधान्या आनी अधिकाऱ्या पदव्या आनी प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपले राज चलयता. ह्या संवसाराचे वा फुडल्या संवसाराचे खंयचेय पदवे प्रास ताची पदवी व्हरती. सर्व वस्तू ताच्या पांयांतळाक घाल्ल्या देवान ताका पवित्र सभेचे मस्तक नेमला. ती पवित्र सभा ताचीच कूड सगळ्यो वस्तू सर्व थरांनी संपूर्ण करतल्या वरवीं ती कूड संपूर्ण जाल्या. देवाचे उतर हे. आणि संसाराचे अंत पर्यंत हांव तुमचे संगता आसतलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. तवळू इकरा सीस गलिल्याक गेले आनी जेजून तांकां मेळोवंक सांगिल्ल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयतच सिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यान वसूंक नातल्लो. जेजू लागीं येवन तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त पोरजांचे सीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्रसाण दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्लो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराची आखेर पर्यान तुमच्या संगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततई मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आनी तुकेस कुटुंबाच्या सांद्यानो, हर एक धर्म शिकयता मरणा उपरांत आनी एक जिवीत आसा म्हूण. वायट केल्ल्यांक यमकोंड आनी बरें केल्ल्यांक सर्ग. देखून आमी ह्या संवसारार जियेत आसतना सर्गीचे जिवीत आपणावच्या खातीर प्रार्थीत करता. मागणे, उपास, त्याग आनी पुणशताक भेट करचे अशें आमचें आत्मीक जिवीत सुदारूंक आनी सर्गीचे जिवीत आपणावंक प्रयत्न करता. आमकां हर एकल्यांक सर्गाक वचोंक जाय, पूण तें तितलें सुलाभायेचें न्ही. जेजूनच सांगिल्लें आसा, सर्गीची वाट अशीर आनी कश्टाची. पूण कोण ह्या अशीर दरवट्यांतल्यान पाशार जाता तांकां सर्गीचें जिवीत फावो जाता. थोडे फावटी कोण तरणाटे आसता आसतना असले चिंतापी आसता.
हांव आतां बेगीन समोरचो ना देखून म्हजें जिवीत हांव गम्मतायेन जियेता थोडी माजां हांव करता म्हूण पूण मोगाळ भाव भयणो आमचें जिवीत ह्या संवसारार केदळा आखेर जाता तें आमी नेनाव देखून आमी हर एकल्यांनी ह्या संवसारार सर्गींच्या जिविताक आमी तयाराय करचें भोव गरजेचें जावन आसा आज आमी जेजूच्या स्वर्गारोहणाची परब आमी आचरण करता आनी आयची वाचपां चारय वाचपां हेंच आमकां सांगतात आयचें पयलें वाचप धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें विंचून काडलेलें जावन आसा आनी थंयसर जेजू सर्गाक सोडून वयच्या पयलें तो आपल्या शिसांक मेळटा आनी तो तांकां सांगता तुमी निराशी जावचें न्ही बगार हांव सर्गाक वेता आनी तुमकां आतां बरी हांव सांडिना पवित्र आत्म्याक तुमकां बसयता आनी पवित्र आत्मो सदांकाल तुमचे सोवें आसतलो म्हणून जेजू आपल्या शिसांक तो कळीत करता आनी आयच्या किर्तनांत आमी आयकलें संतोशाच्या उद्गारा मदें देव सर्गाक सडटा तुतरेच्या नादान सर्वेस्पर सडत वेता आनी हांगासर किर्तनगार संतोश पावता आनी देवाची महिमा तो वाखाणता आनी आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें जेजू ह्या संवसारी आयलो आनी आमची पातकां भोगसून ताचें जिवीत ताणें बलिदान जावन समर्पिलें आनी तो सर्गाक सोडून गेला बापाच्या उजव्या कुशीन तो बसला आनी आमचे खातीर तो विनाती करता आसा कित्याक म्हळ्यार आमकां हर एकल्यांक सर्गीचें जिवीत फोवो जावंक जाय म्हूण जेजून ताच्या परगट जिवितांत सांगलें आसा हांव बापाच्या घरा वेता आनी थंयसर तुमकां कुडा तयार करता तुमकां हांव जागो तयार करता आनी हांव येता आनी बापाच्या घरा हांव तुमकां आपोवन व्हरता हें जावन आसा जेजून आमकां बसयलें आनी जेजून सांगिल्लें आनी हाच्या सुवातेंत आमी आयकल्लें जेजूच्या परगट जिवितांत ताच्या पयलें जेजून ताच्या शिसांक सांगिल्लें आसा हांव पुनर्जिवंतपण आनी जेजू क्रुसाच्या मरणा पयलें सांगिल्लें आसा हांव आतां तुमचे संगात आसा आनी थोडो वेळा उपरांत हांव तुमचे संगात आसचो ना हांव सर्गाक सोडून वेता आनी ह्या वेळार तुमकां हें सुसूंक कस जातलें पूण हांव फाटीं येता आनी जेजू पुनर्जिवन जालो आनी 40 दीस जेजू शिसा सांगाता तो आसुल्लो आनी तांच्या सांगाता तो उंडो मारता आनी तांच्या सांगाता तो वेळ करसिता 40 दीस पवित्र पुस्तकांत प्रमुख वांटो घेता मोइजे 40 दीस तो दोंगराक वेच्या पयलें मागणें करता एलिया प्रवादी दोंगराक सडच्या पयलें 40 दीस तो मागण्यांनी करसिता आनी जेजू 40 दीस आरण्यांत उपास केल्ले आनी आतां पुना जिवन जाल्ल्या उपरांत 40 दीस जेजू आपल्या शिसा सांगाता तो आसता आनी आज जेजू सर्गाक सोडून वेता आसतना जेजूचे शिस खुद्द जावन जेजूक पळयतात तो वयर सोडून वेचे सर्गाक वेचे म्हणटा आसतना आमी आमच्या मतीर येवंक पुरो जेजू सोडून एका दुसऱ्याच जाग्याक गेलो आनी थंयसर आसा आनी थंयसर आमी येता हो भौगोलीक जागो न्ही वा कितें रॉकेटार बसून जेजू गेल्लो न्ही जेजू सर्गार सोडून गेलो म्हणटा आसतना जेजूचे हाजीरपण हर एक पटी हर एक दीस आमी वळखूंक जाय 40 दीस जेजू सांगात आसलो कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या शिसांक कळीत करच्या खातीर सदांकाल हांव तुमच्या सांगात आसतलो आतां आसा आनी मुखारी हांव तुमच्या सांगात आसतलो म्हूण देखून मोगाळ भाव भयणो जेजूचे हाजीरपण आमी आमच्या दिसपट्टे जिवितांत आमी वळखून घेवंक जाय जेजूचे स्वर्गारोहण पळयलें जेजूचे शिस कितें जाता तांचे थंय बदलावन जाता हें भोव गरजेचें जावन आसा तांचे थंय बदलावन जाता पातकी जिदी बदलतात आनी जेजूक तांणी सुवार्ता जेजूक तांणी परगट करतात
सर्ग आणि पृथ्वीचार असणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकल्यास पुता आमच्या सुम्या सोपयत संबोलो आमकां मरता संबोलो पण सुंदकाताने कश असले तर कासलो तो मेलो आणि केलो तो मेल्यामध्ये संता पवित्र आत्म्याक कथोलिक पयसबे भक्तां सयतात पत्कंजे भक्षणे कुडीचे सर क्रिस्ती कुटुंबांनी सोम्याचो आदेश समजून आपल्या देखीवंतांनी जबाबदारी बरयत जिविता वरवीं उतरान आनी कर्णेन सोम्याच्या मिसावांचे बळादी साक्षी जावंक तांकां तुजी कृपा लाभय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक सर भुरग्यांक तशें युवा जणांक आशिर्वादीत कर तांणी सर्वांनी पवित्र आत्म्याचे सणवायेन आनी तुजे कृपेन वाडोवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मौल्या प्रमाणे जियेवन बरो फुडार बांदून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक एवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी पवित्र आत्म्याचे सक्तेन भरून ह्या संवसारांत फावत आसले जिणी जियेवन सर्गराजाच्या राजा कुशीन समकुच्या तूं आमकां प्रेरीत कर म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक थोडो वेळ आमी उगी रावन आमची स्वंत मागणी आमी देवाक भेटोवया. सरेस्परा देवा तूं जाणाय आमकां कितें वायट कितें बरें सगळें तूं जाणा आसाय. आमकां चड गरजेचें तूं जाणा आसाय. आमी कितें मागोंक ना तें तूं जाणा आसाय. सर आमकां गरजेचें ह्या संवसारांत तुजो पाटलाव जावन जियोंक तुका सदांच साक्ष जावन जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन. पांचसंको 108 दिल्या देण्याने सोम्या हसिता रंगळ उतराने तुका वंदिता. संतोष स्फोरीत काळजांनी काणी काढिता उल्हास स्फोरीत गीतांनी मोपून दिता. घे सोमिया मोगान तुगे आमी दिमची काणी तुगे आशीर्वाद दये तुगे तिचे सोवे आमकां तुगे. गे सोमिया मोगान तुगे आमी दिमची काणी तुगे आशीर्वाद दये तुगे तिचे सोवे आमकां तुगे. मोगल बापा सर्गीच्या पोदवेदाराया सर्वस्फोरार असणारा सृष्टी करणारा हरेची विहसिता तुका नावडता. तुझे मुखार सरपडता तुका वाकणता. घे सोमिया मोगान तुगे आमी दिमची काणी तुगे आशीर्वाद दये तुगे तिचे सोवे आमकां तुगे. म्हज्या भावा भयण म्हजें तुमचें बलिदान सर्वदा बापाक मानतात असले जा म्हूण मागात. हे बलिदान आपल्या मनाकाने महिमे आमच्या नेक्या पयसेच्या अधवाक सर्वस्फोर म्हणून घे. प्रितीवंत बापा तुझ्या पुता जेजूचो सर्ग प्रवेश संभ्रमून हो वाकणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. ह्या यज्ञांत आमी तुका आमची खालती देणी भेटोवन
आणि तुझ्या महिमेवंत जिवितांत आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडोवंक दुसरेकींच्या महिमेवंत जिविताचेर आनी आमची काळीज आनी मोन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. आमची काळजा उबारोया. आमी सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वैष्णवी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वद्र आणि शासनाच्या देवा सरकाळी अनुसर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा समी जेजू महिमेवंत राजा फातकाचेर आनी मरणाचेर जैत व्हरून देदूतांच्या जैता गया मध्ये दवजान सरकार सोडून गेलो. देवानी मनशामध्ये मध्यस्थ तो संसाराचो मुन्सिफिदार आनी श्रीकींच्या दलबरांचो हो धनी आमकां सांडून वेचाक न्हय पूण आमचो भरवसो जावच्याक जेजू आमचे मदलो बापाशी उतरून गेलो. जेजू पवित्र सभेचो आराम आनी मस्तक जंय तो गेला थंय आमी वचोंक आशेता. देखून पास्काच्या सुंदरच्या आनंदार उल्हासता सगलो हो संसार सर्गींचे सरदळबार निरंतर गायता तुझे हे मोकार. दरबारांचो सर्वेस परतो. सर्गांनी संसार भरला तुज्या महिमावान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस पराचे नामी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा करोस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडोन दने पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसा समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वसलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आणटले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे मुखसाने मेळच्याक तुमचे बसत समेज मनशां बसत ते वारवतले हे म्हज्या उडसा करात. बावट सो गोट परगटोया.
तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनः जीवन पण आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सौम्याचे सुख आम्ही अंतरेता. बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुन्हा जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उडास करताव आणि हो जिवीत सवंडो आणि सडुणाची काल सुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवसताव. जेजूची कूड रगा सेवतल्या आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतयेन मागताव. सर्वेस्परा आख्या प्रितुमेचे विस्तारले तुझे पयस सोडास कर आणि लियो आमच्या भाग्यवंत बापा पेट पौलमच्या गोळी बापा सगळे याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमगंत वडय. सरेस्प्रा तुझ्या साखरा आल्बनाची काकुळत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसो ताचे बराबर तो पुनः जीवन जाव. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोबर सोदून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां दुसऱ्या खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परस जडीत मोकामोळ पळयोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया करून मागता अमकार मरे देवाच्या माये संगाती ती सपती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धर्मदत्त आणि सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजो वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यास जे हे जो होताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवे दाहार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या स्वतंत्राची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समकाय येवं तुझी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमचे फेरां पुशिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां तारणांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या स्वतंत्रा जेजू ख्रिस्ताचे भरोशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय सर्व आकातांतली वाटाय. सम्यान जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पुसबेच्या भोंवतणचे दीश घाल. तुजे खुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय शास्त्रांच्या शासना. सम्याची शांती सदांकाल तुमची सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप कळतेले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप कळतेले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप कळतेले
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक पेल्यांत आमी सगळी सुभागी तुमच्या उतरमचे म्हाका पळोवना तुमच्या उतरणेस म्हाका भलायकी मेळटली. పాన్సొంకు 179. तुम्ही मोजो गोळी कितेच म्हाका उडेना सोमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना सोमी मोजो गोळी कितेच म्हाका उडेना सोमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना. तरणे पाचवेतन आसले कडे सरव म्हाका तो सोदून दिता उदका लागीं व्हरून म्हाका तानेक मोजे तो पियेवंक दिता सोमी म्हजो गोडे कितेंच म्हाका उडेना सोमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना. आशिर्वादेंतल्यान हांव चलताना म्हजे बराबर मेटांक काडटा कश्टांची वाट समकाताना म्हाका वाटवन तो मुखार वेता सोमी म्हजो गोवळी कितेंच म्हाका उडेना सोमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना. मोजी सदानी जतन घेता दुस्मानाक तो म्हाका राखा मोगान पोशीम संतुश्ट करता जीवन मोजे तो नंदन करता सोमी म्हजो गोवळी कितेंच म्हाका उडेना सोमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना. सोमी म्हजो गोवळी कितेंच म्हाका उडेना सोमी संगी आसतना
प्रार्थुया. देवा आमच्या तारका जेजू आमचे मस्तक आणि तुझे महिमेक भावलो तकास या संसारांत घेऊन आणि ये वरवी दिसान दीस अधिक त्याच्या एकवटांत वाढवून आम्ही सगळी त्याचे कुडीचे सांदे त्याचे बराबर महिमे बोल जावंक फावो हे आम्ही मागता ख्रिस्तांच्या सम्या वरवी. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे असो. सर्वनिदार देव बापूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वसून याद ख्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. ಅದಲೇ ಇತರ ಮಿಸವಳ ಸಮಜಲೆ ಕಾಣಿಕ 12,650 ರೂಪಾಯಿ तुमच्या उदारमणाक देव बरें करूं. देवस्तुतीने तळाय चलोवन व्हरता सांजो ब्रेत दुसरो वाडो. तशेंच येवच्या इतर देवस्तुतीने तळाय चलोवन व्हरतात सांत तोमास वाडो. आज आमी जेजूच्या सरकारणाचें फेस्त आचरण करता. करिज्माचे वरवणे ह्या वर्सा 28,980 ರೂಪಾಯಿ आयल्यात. तशेंच 230 कुटुंबां पैकी 105 कुटुंबांनी मात्र करिज्माची उरवणे दिल्या. तातूंत जर बाकी आसा तर एक हप्तो आमी रावयता पूण येवच्या हप्त्यांत ते CODPक व्हरून पवित्र करतलो. त्या देखून कोणी बाकी आसा तर ह्या हप्त्या भितर हाडून दिवंक उलो दिता. दोतोरनेच्या टिचरांक 23 तारखेर बज्जोडी थंयसर ट्रेनिंग प्रोग्राम आसा. त्या देखून हर एका टिचरांनी ह्या ट्रेनिंग प्रोग्रामाक 1000 जावंक आसा. हे कड्डाय जावन 1000 जावचें. हर एका टिचरांनी 1000 जावचें आनी 1000 जावच्या पयलें नांवां दिवंक आसात. त्या देखून ते करून तुमचें नांव दाखल करचें. महिमापत्र ह्या वर्साचो दुसरो अंक जुलय 1 तारखेर प्रकट जाता. देखून लेखांना दिवंक अवकाश आसात. जायते विशय आसात ते WhatsApp ग्रुपार हांव घालतलो. थंयसर थोडे लेखनाचे पट्टे दिल्या. तसले लेखनां तुमी दिवंक अवकाश आसा. जायरातां कावानां इत्यादी दिवंक उलो दिता. महिमापत्राचे प्रतिनिधी रेश्मा डिसोजा का कितें तुमचे लागीं लेखनां वा कावानां आसा तर तिका तिळसोवचें वा तिका धाडून दिवचें. प्रतिनिधीच्या जमतेर निर्धार जाल्ले प्रकार कर्नाटका SLCंत 90% वा चड अंक मेळिल्ल्याक आनी तशेंच केरळा गव्हर्मेंट एज्युकेशन गव्हर्मेंटा प्रमाणे A+ काडलेल्या. तशेंच PUCंत डिस्टिंक्शन ताचे वयल्या शिकपांत आनी खंयच्याय क्षेत्रांत विशेष साधनां केल्ल्यांची नांवां गरजेचे विवर सवें तस्वीर सवें पिर्गजेच्या महिमा पत्राचे प्रतिनिधीक दिवचें. रेश्मा डिसोजा लागीं दिवंक हांव तुमकां उलो दितां. कालच्या दिसा सांजो अमृत वाड्याच्या जॉर्ज डिसोजा हांचो बापूय आल्बर्ट डिसोजा मरण पावलो आनी आज ताचे मरणाची रीत आमी चलयल्या. आनी हांगासर जायते याजक हांगासर आसा ताच्या मरणांत ताच्या कुटुंबाच्या मोगान आनी ताच्या प्रत्येक जाण ताच्या मोगान हांगासर आयल्यात. प्रत्येक जाण ताचो भावूस माणदी बाब निकोलस डिसोजा आनी तशेंच इतर सैरे याजक ज्या मोगान हांगासर आयल्यात. मिसाचें बलिदान भेटयलां. आमचो भाव आल्बर्ट डिसोजाच्या आत्म्याक शांती आमी मागल्या. आनी ह्या वेळार कुटुंबाच्या तर्फेन सर याजकांक हांव देव बरें करो म्हणटा. मोगाचो न्हू आल्बर्ट डिसोजा देवातीन तो ह्या फिरगजेन जायती तांणी सेवा फिरगजेक दिल्या. प्रत्येक जावन उपाध्यक्ष जावन आमच्या फिरगजेन जायती सेवा ताणें दिल्या. त्या देखून ह्या संदर्भार ताका आमी मान बागयता आनी तशें देव बरें कर म्हणटा. तशेंच ताका आत्म्याक शांती आमी सर फिरगज करपा ताचे पासत आमी मागता आनी सर्वेस फॉर देव ताका ससनाचो विशय लाभून दी म्हणून आमी मागता. ताच्या आत्म्याच्या उडासाक म्हयन्याचे मेस आनी तशें हप्त्याचे मेस दवरलां. 23 तारखेर 11:30 वरार 23 तारखेर 11:30 वरार आसतलें. जमत सांज वाड्यांत आयरन वंतेरांच्या घरा 3 वरार सालोरेन्स वाड्यांत मेरी रोड्रिगस हांच्या घरा 3 वरार आसतले. आतां
देवातीन आल्बन डेसोजाच्या आत्म्याक श्रद्धांजली पाठयतात. रवी कुमार क्रास्ता आनी मुखार येवचें श्रद्धांजली पाठोवचें. हांवूच पुनर्जीवनपण आनी जीव. जो कोण म्हाका आसत म्हणटा तो मरत जाल्यारय जियेतलो. ह्याच सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या उतराच्या भरोशान आमचो भाव देवादीन आल्बन्सोस कालच्या दिसा वो संवसार सांडून देवाच्या घरा गेला. तांकां तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन आदेश मागूंक आनी कुटुंबदाराक बुजवण पाठोवंक आनी श्रद्धांजली अर्पोवंक आमी हांगासर ह्या देवतेंपळान हजर जाल्या. देवादीन थोमस सोस आनी कार्मिन सोस ह्या कुटुंबाक ह्या जोड्याक 9 जाणां भुरग्यां पैकी देवादीन आल्बन सोस तिसरो पूत. पयले पियार डिसोजा, दुसरो फादर निकोलस डिसोजा, चवथे देवादीन असुमता, पंचवे सिस्टर अल्फोन्सा, 6वे फास्कलिया, 7वे बोनावेंचर, 8वे सिसिलिया आनी निमानो नॉर्बर्ट डिसोजा. देवादीन आल्बन डिसोजा जनन 22/6/1948, 10/5/1973 श्रीमती फ्लोरा डिसोजा संगी लग्न. हांच्या लग्ना जिवितांत 6 जाणां भुरग्यांचे देणे देवान फावो केला. 5 जाणां चेरके, 1 चेडू. पयलो डेनियल डिसोजा, दुसरो विल्फ्रेड डिसोजा, तिसरो सुरेश डिसोजा, अरुण डिसोजा, विजया डिसोजा आनी जॉर्ज. हांकां 6 जाणां भुरग्यांक बरें शिकप दिवन बऱ्या फुडाराक आनी तशेंच तांकां बरें कुटुंब जिवीत फावो केला. देवादीन आल्बन्सोस एक बरो मेस्ताचे व्याप्त करतलो. ताणें व्हड काटवनां तशेंच घर ताच्या हातांनी उबें केल्यात. तशेंच आमच्या नारंपाडी पिरगजेचो एक बोळादीक खांबो. आमच्या पिरगजेची संपूर्ण चारित्रा ताचे कडेन विचारल्यार कळी जाता. खंयच्याय वेळार खंयची माहिती जाय जाल्यार तो आमकां दितलो. प्रत्येक जावन नारंपाडी वाठारांतल्या सर जाग्याच्या विशयांत ताका जोगती माहीत आसली. फाटल्या 2 वर्सां पयले नारंपाडी इगर्जेच्या थोड्या जाग्याच्या विशयांत ताचे कडेन माहीत विचारतना आमी 2 दीस त्या विशयांत माहीत आपणायल्यार आमकां ती माहीत मेळोना. पूण आल्बन बाबा कडेन विचारला तक्षण 5 मिनटां भितर ताणें जोगती माहीत आनी तो सर्वे पातोर ताणें सोदून दिल्ले आमकां उडास येता. वाड्यांत 12 वर्सां गुरकार जावन पिरगजेंत उपाध्यक्ष जावन सेवा दिल्या आनी तो एक बरो समाज सेवक. ताच्या घरा 12 जाण क्रिस्तांव आनी क्रिस्तांव माहीत जोडूंक येतली आनी तो जगती माहीत तांकां दितलो. राजकीय क्षेत्रांत हळिल्लो व्यक्ती तो आनी एक बरो सामारियागार म्हणयेत. हर एकल्याच्या गरजांक फावो जातलो. तशेंच क्रिस्तांव मदीं बरो संबंध, कोणाय कडेन राग द्वेश नासतना बऱ्या संबंधान जियेतलो. एक शिस्तेचो व्यक्ती कुटुंबाक बऱ्या तरान सांबाळून एक आदर्श जिणी जियेलो. 77 वर्सांची लांब जिविताची देणे देवान ताका फावो केलें. तशेंच कुटुंबांत एक वडील, बापय आनी आब जावन एक बरो आदर्श क्रिस्ती जिणी जिवन बरो पिरगसगार जाल्ल्याक देवाक आमी अर्गां दिता. तोच सोमी तुका सर्गास राजान स्वागत करूंक, सोमी जेजू क्रिस्त दुखेस जाल्ल्या फातीनींक आनी भुरग्यांक, नातरांक आनी सर भाव भयणींक बुजवण दिवंक सर्गार राजात हांव दराळ बेसांव मागोवन दडोवन दिवं म्हूण मागता. आदेश पावा तुका, आदेश पावा तुका. देवादीन आल्बन सोज आमी सर सांगाता म्हणया सस्नाचो विशय दी ताका नंतर प्रकाश ताचेर फांको दी.
देव बरी करची 2 उतरां. मरणाची खबर कळी जाल्या तक्षण कुटुंबाक भेट दिवन बुजवण फाटयल्ल्या आमच्या बिगर बापांक मनादीक बाब अनिल फ्रांसीस पिंटोंक सर कुटुंबा दुखेस्त कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. 6 भेटवण केल्ल्या कुटुंबाच्या येजाकांक सर येजाक भावांक देव बरें करूं. पिरगस उपाध्यक्ष कार्यदर्शी कोमेताच्या सिस्टरांक वाड्याचो गुरकार आनी वाड्याचे प्रतिनिधी आनी तशेंच सर वाड्या घरांक दुखेस्त कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं. मरणाच्या रिती वेळार प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार केल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. मुखाचें येदोळस आमी श्रद्धांजलींत आयकल्ल्या प्रमाणे देवादेन आल्बन डिसोजा आमच्या पिरगजेंत उपाध्यक्षांक सेवा दिल्या. त्या देखून आमी पिरगजे तर्फेन मान करूंक आशेता. उपाध्यक्ष कार्यदर्शी मुखार येवचें आयोग संयोजक घेवन आमी चिंता. उपाध्यक्ष कार्यदर्शी मुखार येवचें मान करूंक उलो दिता. तशेंच वाड्या तोंड मान करूंक आशेतात गुरकार आनी तशेंच प्रतिनिधी तांणी मुखार येवचें मान करचें. मोगाचें इगर्जेंत आमी हांगासर मरणाची रीत आमी चलयतल्या. पूण देवात्यान आल्बन ताचो मोगाचो पूत बैला गांवांत काम करना आसा. ताका टिकेट एअर टिकेट मेळ्ळी पूण थोड्या कारणांतर ताका हांगासर वेळार पावोवंक साध्य जावंक ना. त्या देखून ताचें फ्लायट कन्नूर थंयसर पावल्लें आनी ताच्या उपरांत तो ट्रेनार येवनच आसा. त्या देखून इल्लो लेट जातलो. ताणें भोवशा 1-2 घंटे बरें राखचे पडत. त्या देखून आमी हांगासर मरणाची रीत करन ताचे उपरांत आमी फटी कोंत आमी दवरतल्या. थंयसर पळोवन तुमकां अवकाश आसा. आनी भोवशा मरणाची रीत सिमेस्त्रेंत 2 घंटे उपरांत आसतली. त्या देखून दयेन सुदारसूनचें. कोणाक जाय तर मरणाचेर दिश्ट घालूंक आसा दिश्ट घालयत आनी कुटुंबाच्यांनी हांगासर रावूंक साध्य जाता जाल्यार मरणाचे सिमेस्त्र मरणाचे रितीक रावोंक हांव तुमकां उलो दिता. त्या दयेन सुदारसूनचें. मेले कुडीक मातयेक लावनसो कायदो बावर्तांचे साली प्रमाणे पाळतना दनया देवाक विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या भावाची आमी मातये लायता ती विनाशी कूड सरेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुन्हा जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भगवंताच्या जम्यांत मेळो. अशें मरणाच्या झाडांतलो पातकांच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळेच्या खंदार सस्नीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भगवंताचो संगात ताका फावो जावं. देवाच्या भगवंतानो ताच्या आदाराने या सर्वेस्पराच्या नुतानो ताका मेळोंक येया. अज्ञाताच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा आदितो करा. तुका आपयलो येशू तुका स्वागत करो. अब्राहमाच्या गोपान देवदूत तुका वरून पावो. ससना सोविशे सर्वेस्परा ताका लाभय आनी निरंतर प्रकाश ताचे पांक. देवाच्या बागे
देवाच्या आदाराने या, सर्वेश्वराच्या दुतानो ताका मेळून येया. अज्ञाताच्या स्वागतीवून परमेश्वर अधिंतो गहरा. बोधयाळ बापा आमच्या बाबासो आत्मो आम्ही तुझ्या देण करताव. क्रिस्तातय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण दिसा क्रिस्त संगता पुन्हा जिवंत जातलो म्हूण थीर भरोशान आमी पातयेताव. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साखराक सबाद देण्यानी तुवें भरलोय. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्तातय भक्तांच्या एकवटाची खूण आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वचताव. सरेस्पर आमचें प्रार्थना तूं काकुळतेन मानून घे. तुज्या साखराक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसाव ती भवनाच्या उतरांनी एकामेका बुजोवन दिश्टी कर. अशें क्रिस्ता सवें पावोवन तुज्या संगता आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदांकाळ जियो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. तुका वैकुंठांत घेऊन मोरो तुझ्या येया वेळी रक्षाची तुका स्वागत करू. आनी सर्गीच्या जेरुसालेम शहरांत वरून देवाच्या घरा हांव वेता. पवित्र तंबाचे सुवातेक हांव वेता. देवाच्या घरा हांव वेता. जशेली तर गाजरी येलो देवाच्या घरा हांव वेता. पवित्र तंबाचे सुवातेक हांव वेता. देवाच्या घरा हांव वेता. आत्मो म्हजो भोंवतानीला तुका म्हज्या जिवा. केन्ना तुजी मुखार पडून पळयन तुका देवा. पवित्र तंबाचे सुवातेक हांव वेता. देवाच्या घरा हांव वेता. पवित्र तंबाचे सुवातेक हांव वेता. देवाच्या घरा हांव वेता. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिवा आमकां. भगवान शुभामृता भगवान सुखरेन आमकां आमचे देवा आमच्या स्मरणांतले बापाची त्याच्यानी पवित्र नावे आमेन. देवा तुझे सशी सांग कुणी माता तू लागी गाया मुझे तू
सरशी देवा तुझे सरशी तू सांग कुणी माझा तू लागी गाया मुझे तुझे सरशी देवा तुझे सरशी देवा तुझे सरशी कठीण कष्टाच्या भाषामध्ये Kami akan terjadi segala sesuatu yang telah
Semia Jesu Krista tin disu fondandu bisho geunu tuje विश्वास वत्सलांचे फोंडू तुवे पवित्र केले तसेच जरी कुडी निके कोकून देव करतात तरी पुन्हा जीवन पुन्हा बरोसो वाढतात हे आमचे प्रार्थन मानून घे या फोंडांदू तुझ्या साकरा कल्पनाक शांत विश्व मिळू तुझो आमचे पुन्हा जीवनपण आणि जीवित देखून ताका पुन्हा जीवन करता तुझ्या मुखामळाच्या उजवडान शासनाक प्रकाश बघूंको ताका पावय तुझी येता आणि राजवर चलयताय शासनांच्या शासनाक आमच्या बाबाक या जिवितांतलो आपणा सरसी देवाना खयलो देखून मातयेची केली ताची कूड आम्ही मातयेक लायता पूण मेल्यांतलो प्रथम जीवन जाल्लो ख्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक समयाचे अधीन करूया समय आपले शांतींत ताका वेंगो आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करो आमच्या बाबा पासत आमच्या समया जेजू ख्रिस्त लागी आमी प्रार्थुया ताणे म्हणले हांव पुन्हा जिवंतपणान जिवीत म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो म्हणजे ते जियेता आनी म्हाका सत म्हणटा तो शासनाक मरचो ना लाजराच्या फोंडार तो रडलोय समया आमची दुकां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जीवन केली आमच्या बाबाक शासनीक जिवीत दी आपले पाप जाल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलोय आमच्या बाबाक तुझ्या राजांत घे आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं निकल केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मरमरली तुझ्या भगवंताच्या जम्यांत ताका एकठांय आमच्या बाबाक तुझ्या गुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुझ्या सर्गींच्या जेवणाक बसय तुझ्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्या बाबा ताचे बुजवणेन आनी शासनीक जिविताच्या भरोशान आमकां धैर्य दी
आमचे बापा सरेश्वर आम्ही तुझे लगे प्रार्थना तुझ्या मधल्या साखराची काकुल कर आपल्या खरण्यांची शिक्षा तका दिनका कित्या तुझी खुशी पडून को तका मौन असले खऱ्या भवता नंगा तका भवत ते एक होतायलो तेचपरी तुझी काकुटी सगळी देवदूताच्या वरांत तका स्वागत मिळो ख्रिस्तांच्या सम्यावरवी शासनाचो विषय सरेश्वरा तका लाभय बाय बाय तुझी